ये जामुन सर है सर, जामुन है ये आमच्या डिरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन आयज एक अर्ली मॉर्निंग सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्ली इंटरस्टेट बसीस जे येतात ते चॅक करपाक. कांय दीस आमचे अशेंच चॅक चालूच आसलेले. चड करून जे महाराष्ट्रान जी कारवाई जाता ताज्या वयरूय कितें तशेंच महाराष्ट्राचे गोंयान येता म्हणून पळोवपाक ह्या संदर्भान आमी कारवाई चालूच दवरलेली. आयज जेन्ना आमी चॅक करताले तेन्ना आमकां एक फ्रोझन आयटम जामून फ्रोझन आयटम हे मेवले. अरावंड 50,000 वर्थ स्टॉक आसा तो पुणे सान कोणे हांगा मागयल्लो लोकली आनी तो लोकली हांगा कितें आयस्क्रीम करता किंवा कितें डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणून अशें ताणें डिक्लेअर केल्लें आसा. जेन्ना आमी फुडली कारवाई केली आमकां कळोन आयलें की ज्या मनशान हो कन्सायनमेंट बूक केल्लो ताजो FDA लायसन्स एक्सपायर जाल्लो आनी ज्या पार्टयेन हे धाडला ते हेजेरूय कांय लेबल्स कांय घालूंक ना, लेबल डेक्लरेशन घालूंक ना. सो ह्यो दोन मेजर नॉन कंप्लायन्स आसल्या कारणान जी पार्टी जी महाराष्ट्राची आसा ते आमी डिटेल्स काडून महाराष्ट्र FDAक बरयतले. पुण्यान जी पार्टी आसा तांचेर एक्शन घेवंक आनी जो आमचो लोकल वेंडर जो आसा ताका आमी नोटीस इश्यू केला टू स्टॉप हीज बिजनस आनी ताका अंडर सेक्शन 69 आमी पेनल्टी घातलेली आसा, कंपाउंड करून ताका डायरेक्ट फायन घातलेली आसा. ताज्या भायर जे दुसरे प्रोडक्ट्स आसा मावा किंवा खवा हे मिल्क प्रोडक्ट्स हाजेरूय आमी आमची चॅक्स जे आसा ते स्टेप अप केल्ले आसा. आनी आमकां असो एक 100 kgs मावा म्हणजे मावा म्हणून हाडटा पूण जेन्ना तो प्रोडक्ट टेस्ट केल्लो करून आमकां कळून येता की ताका एडिबल वेजिटेबल ऑयल तेतून मिक्स केल्लें आसता. सो असलो प्रोडक्ट आमी डिटेन केल्लो आसा आनी हेजे सॅम्पल्स आमी धाडलेले आसा. फेस्टीव सिजनूय लागीं पावल्लो आसा आनी त्या कारणान आमी हे चॅक चालूच धरतले. आमी अपील करता जे कोण फूड बिजनस ऑपरेटर्स आसा जे मिठाई करता तांणी बरी शुद्ध दुधाची मिठाई करची न्हय असले जे सबस्टँडर्ड प्रोडक्ट जे आसा ते घेवन मिठाई करची न्हू. बरी मिठाई जी आसा ती ताका प्रायजूय एक बरो आसता. सो ते म्हणटा की आमकां जो कंज्युमर आसा तो कमी प्रायजान मागता म्हणून आमकां अशें करचें पडटा म्हणून. सो आमी कंज्युमरा कडेन अशी आमची अपेक्षा धरता की ताणें जे आसा हें बरें घेवचें म्हणून जे प्युअर दुधाचें आसा ते डिमांड करून घेवचें आनी जे कोण हे करता ताजेर आमी स्ट्रिक्ट वॉच धरतले आनी अशें कोणाचोय आमकां कितें वयर सकयल दिसलें जाल्यार आमी ताजेर एक्शन घेतले. सो इन लायन वीथ वॉट इज हॅपनिंग ऑल ओवर द कंट्री ऑल्सो की मिल्क प्रोडक्ट जो आसा हाजेर आमचो स्पेशल फोकल पॉयंट जाल्लो आसा आनी एनालॉग पनीर हाजेरूय आमी पयलींच आमची कारवाई जाल्ली एक्चुली गोंयान आनी आमी एक्शन घेवन हो आमी एक लायमलायटान हाडलेलो इश्यू आसा आनी गोंया हेजे जायतेच सॅम्पलिंग चालूच आसा. सो एनालॉग पनीर हाजेरूय आमचे चॅक्स जे आसा ते चालूच आसा. ही आतां आमी टोटल जी आसा ती 5 बॉक्सां आसा हांगा आनी इट इज 250 kgs ऑफ प्रोसेस्ड जामून आनी टोटल हेजो जो सेल वॅल्यू जो बील आसा तो 50,000 ताणी डिक्लेअर्ड वॅल्यू आसा. ना तो पुणे लोकल वेंडर हांगाचो अंजुनचो वेल्डर तो कोणें ऑर्डर केल्लो तो आनी धाडल्या ती पार्टी पुणेची. एजन्सी डिस्ट्रिब्युटर कोण आसा कोण धाडला तेणे धाडला तेजे रेस्टॉरंट आसा हांगा पूण त्या रेस्टॉरंटाचें लायसन्स एक्सपायर जाल्लें आसा. सो अशें कळोन येता की तो ते घेवन तो दुसऱ्या रेस्टॉरंटांक बारीक पोर्शन्स करून ते डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणून. ताजेर एक्शन घेवन आमी ऑलरेडी फायन घातलेली आसा ताका. सो ताजेर ताबडतोब आमी ताका कंपाउंडींग करून फायन घातलेली आसा. ताका आमी 10,000 फायन घातलेली आसा. डेट आसल्यार अलावड आसा. हय तसले खूब मेवता पूण मेन म्हणटा ते हाजेर डेट आनी तेजे जे कंटेंट जे आसा ते डिक्लेअर जाल्ले आसपाक जाय. सो जेन्ना ग्राहक घेता ताका कळोंक जाय हितून कितें आसा, कलर आसा, नॅचरल आसा, कितें आसा तेजें डेक्लरेशन लेबल डेक्लरेशन हें गरजेचें म्हणूनच आमी ही कारवाई केल्ली आसा बिकॉज लेबल डेक्लरेशन ना ताजेर केल्ली आसा. आनी अशें आमचे इन्फॉर्मेशन नेटवर्क जे आसा ते एक्टिवेट केल्लेच आसा.
सो अशें कितें आमकां जेन्ना इन्फॉर्मेशन कोणान येता तेन्ना आमी वचून ते चॅक करता की बा हे ट्रान्सपोर्ट चॅनल्सूय आमी चालूच दवरलेले आसा. सो कितें जर आमकां अशें कोणान आयलें जाल्यार तुमच्या माध्यमान आमी ताजे वयर अवेरनेस करतले आनी सगल्यांक कळीत करतले कितें आसा तें. टोटल कितकी बॉक्सां 5 बॉक्सीस आसा 250 kgs वर्थ 50,000 रुपीज. कारणान तो क्लेम करूंक शकना ते आनी जो सेंडर आसा तोवूय पुण्याचो आसून तो क्लेम करूंक येवचो ना म्हणून पेरिशेबल प्रोडक्ट जाल्ल्या कारणान इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ तो आमी डिस्पोज करतले वीथ द प्रॉपर प्रोसेस कितें आसा तो. एक पॅकेट पॅकिंग पॅकिंग 1 किलोचे अमित आता आम्ही वेस्ट असतं पळय वेस्टान घालून गेला मागीर खड्डा मारून दी म्हटलं खड्डा मारून तूं आतां कितें करता तुम्ही किती सांगताय पळय ती प्लास्टीक आसा तें तुका काडून घालचें पडटलें नाजाल्यार खड्डा मारून पूर ते पॅकिंग हाड मातशें त्रास जाता एका खड्डा मारून मागीर परत काडून मागीर तें तुमी खंय उडयना ना हो काढून काडिना सर ओपन करून ओडचें पडलें तें हय ना ओपन करून तें प्लास्टीक काडून वयलें म्हणटा प्लास्टीक एक एक काडटले तुमी आतां खड्ड्यान काय तशेंच घालतले खड्ड्यान असेल पुरतले मरे ट्रक ते घालतले ते खाली करू मागे तो वरताना खाली करतो फोडटा रे